आज हांगासर सगळ्यांक आयकोंक येता म्हूण हांव समजता. हांगासर सोंपी आमी आयकतात देखून आयचो दीस आमकां सगळ्यांक शापाय शामाय उदीक करून एक देवाची धान आमची शापाय शामाय आमकां किरीत देवालें दान. कित्याक हांगासर आमी आयच्या दिसाक परब करतात. कोणाची परब करतात? सांजोगी आनी आन. कोणाची? आवय बापूय, सायबिणीची आवय बापूय. कोणाची शापाय शामाय? जेजूची शापाय शामाय. आतां सायबिणीचे जिवीत आनी जेजूचे जिवीत तर आमी पळयले. ताचे कितले जिवीत भाग्यूक आसा ते आमच्या खात्रेन सांगूं येता. कित्याक आमकां पवित्र पुस्तकान लुकाचें शुभ वर्तमान 6 40 आनी 4 बोर्ड आमकां सांगतात. फोंडाक पळोवन तुमच्यान रूख पारखूंक येता. You can know a tree by its fruits. So the fruit of Jesus, the fruit of our Blessed Mother, can tell us the virtuous life of Saint Jogi and Saint Anne. शापाय शामायनो, आज तुमकां जायते फावटी हांव जाणा घडये घरान जियेत आसतना ही सुपुल्लीं भुरगीं आसात ते घडये जायते फावटी आयकनात. कित्याक ताका घडये दिसता that they know more than you. But remember, आतांच हांवें दिसान सांगलां, you are blessed with the gift of कोणाक उगड आसा उदो इन्फॉर्मेशन ताकडे आहा, ताकडे मोबायल आहा. आतां कितें जाय जाल्यार इन्स्टंटली गुगलाचेर गेली ताका इन्फॉर्मेशन मेळटा. बट समथींग दॅट दे कांट गेट वीच यू हॅव. कितें तें? विजडम. आनी विजडम म्हळ्यार कितें? बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी पावस पडटा न्ही, आनी पावस सुरू जातच आमी कितें करतात? सगळीं करतात. काय म्हणून एकलो सांगूंक जाय काय टॉक विथ मी. पावस पडटा तेन्ना आमी शेतांनी आमचे पोरसो आसा कितें करतात? कितें करतात? आमी भाजी पालो रोयतात न्ही, रोवपाक आमी सगळीं प्रयत्न करतात. असोच खंय 85 वर्सांचो एक दादलो शापाय. पावस खंय भरपूर पडटा. आपणाच्या पोरसांत आंब्याचें झाड लायता. कितल्या वर्साचो? 85 वर्साचो शापाय. आपणाच्या पोरसांत भरपूर पावस पडटा. आपणाच्या गार्डनांत आंब्याचें झाड लायता. दोग जाण खंय पॅरिस दुतांतले तरणाटे हांगासरल्यान येतात ते खंय वयतात. त्या जाणटेल्याक 20 वर्सांचे दोग जाण तरणाटे फास्ट मोटरसायकल घेवन येतात आनी ताका पळयतात. आनी ते आपल्या मदें उलयतात, ह्या जाणटेल्याक पळय 85 वर्सां जाल्यार आंब्याचें झाड लायता, पोपोनक पावता आनी हो झाडां कित्याक लायता? सो आतां दोगूय खंय मोटरसायकल घेतात आनी एकलो खंय दुसऱ्याक सांगता मातशी ताची फकाणां करुया. आनी सारकें खंय ताचेशी घेतात आनी ताका खंय सांगतात, अंकल कितें रे आंबे लायता सो आंबे लावूंक रावतलो कितें रे हे संवसार म्हणटा. ताका खंय सांगतात, अंकल आंबे लायता मरे आंबे खावून रावतलो कितें रे कित्याक वॉट वॉज हिज एज? आनी आंबे जाणात आमी कितलीं वर्सां लागतलीं ते काम जातलो जाल्यार. तेन्ना खंय तो जाणटो ताका जबाब दिता, हांव ह्या पोरसांत आंबो लायता. कित्याक all these years I have enjoyed the mangoes and the fruits of others' labor. But today I plant these mangoes separate, that after some years you may enjoy the fruits of my labor. Wisdom. This is wisdom. इतली वर्सां हांव दुसऱ्यान आंबे लायले ताची फळां कांय लायना, पूण हांव जाणा आज हांव आंबो लायता. जायत्या वर्सांनी तुमी ताचे आंबे खावचे, ताचे तोंड जावन आपणाची लॉस जावन घरा येता. दिस इज विजडम. तर बाबा भयणीनो आनी बापूरबायच्या शापाय शामायनो, केन्नाच कोण आयको ना आयको तुमची जी जाणवाय आसा ती सांगोंक फाटीं सोडना. देव आमकां तुमी तुमची जबाबदारी घेया. तर आयच्या ह्या शापाय शामायच्या दिसा 3 वस्तू उगडास करात. इंग्लिशींतल्यान सांगता 3 words.
कित्याक हांव ती कित्याक उजार करता बाप पूत आनी पवित्र आत्मा उगडास करपाक बरो देखून पयलें रिमेंबरींग थँक्स गिवींग एंड प्रेयिंग ती उतरां रिमेंबरींग थँक्स गिवींग एंड प्रेयिंग सगळ्यांक शापाय शामाय आनी आमकां सगळ्यांक आयचो दीस उगडास दवरूंक गरजेचो उगडास करूंक गरजेचो जायती कडेन आमची शापाय शामाय आज त्या संवसारांत ना ताचे बद्दल आमी जायते कितें अणभवला उगडास करात आज जाणटीपणान आसात तुमच्याय शापाय शामायचो उगडास करूंक आयचो दीस आमकां उगडास करूंक आनी ते तांचे खातीर ताचो कितें उगडास करून तांणी आमचे खातीर कितलें बरें केलां कितलें बरें आमकां दवरलां ताचो उगडास करून आनी हांगासर जी आमची सुपुली भुरगीं आसात तुमच्याय शापाय शामायचो तेंची आसात जाल्यार उगडास करात तांणी आमचे खातीर कितलें केलां ताचो उगडास करात दुसरें उतर उगडास केल्यारूच पुरोना देवाक आर्गां दियात शापाय शामायनो तुमी जे तुमचे कडल्यान जे बरेपण तुमी तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या नातरांक दिलां ताचे खातीर देवाक तीन वासात आनी भुरग्यांनो आनी सुपुल्ल्या भुरग्यांनो तुमच्या शापाय शामाय कितें केलां आज खंय वसात इगर्जेन वसात ना घरा वसात दिनीयेर पडात आनी तांचे खातीर देवाक आर्गां दियात हांवें शर्मा सांगला ते भाशेन ती मत्तूच व्हडले पुतले घालिनाका ना म्हूण वॉट्सॅपाचेर ते तांची तो प्रोफायल फोटो केलो तितले कडेन इफ यू वॉन्ट टू पे युअर ट्रिब्यूट टू देम when they are living and they are with us. आयचो दीस आमकां देवाक दिन वाचून आमच्या शापाय शामायक वचून थँक्यू म्हणून वचून बुडात तुमच्या शापाय शामायक फ्रेंड्स स्पेशली यंग आमची भुरगीं आसा हांगासर तरणाट्यांनो भुरग्यांनो सगळ्यांनो आज वसा शापाय शामायची न्ही आसा जाल्यार ताका देव बरें करूं म्हणत तितून सोंपून गेल्यार देवाक ताचे खातीर आर्गां दिया दुसरें उतर आनी तिसरें उतर शापाय शामायनो तुमच्या नातरां खातीर तुमच्या भुरग्यां खातीर मागात आज फुडें तुमकां जायत्यो वस्तू करूंक जायना पोरसांत फुडें आंब्या लावपाकूय जायना पूण कितें करूंक जाता तुमच्या कडेन मिसाक घेवन येता वो मिसाक घेवन येनासतना हांव येता पूण आतां रोजाराचें कोंत घेवन तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमच्या नातरां खातीर मागात आनी भुरग्यांनो तुमच्या शापाय शामाय खातीर मागात देवान ताका भरपूर आशिर्वादान भरून पूण आयच्या दिसाक देवान आमकां हो बरो दीस दिला देखून देवाक आर्गां दिता आसतना हांव फादर मिलेटाक फादर गेब्रियलाक बारासभर हांगासर सिस्टर आसा आनी सगळीं आमचे पाद्री आसा आनी तुमी सगळीं खरेपणी बरें दिसलें जेन्ना फादर मिलेटाक हांवें सांगलें I think it is providential. Father, I never thought of the grandparents' day. Only this Sunday I was free. ताका लागून हांवें तुका सांगलें फादर आवाज येता बट इट वॉज प्रॉविडेन्शियल बट देवाक जाय आसलें हांव आज हांगासर आसूं कित्याक आयचो दीस ताणें बरे भाशेन मांडून हाडला आनी शापाय शामाय खातीर हो दीस वेगळीना आमचो आपलो बाप साहेब फ्रांसीस हो सांगतालो आर grandparents are a treasure for us because they can help us to grow in God's blessings. विसरू नाका तो म्हणटालो आमची शामाय शापाय जावन आसा आमकां एक किरीट देवालें दान कितें करूं देवाच्या आशिर्वादान आमी वाडून वचूं केन्नाय तर तुमी ताचे खातीर कितें करतात ताचे खातीर तुमकां देव खूब आशिर्वादान भरतलो फादर मिलेट फादर गेब्रियल तुमकां दोगांयकूय शाबासकी तेच बरोबर फादर गॉडवीन आनी तुमचे बरोबर सगळ्याक आवडटेल्यान सिस्टरींक हांव केरी शाबासकी दिता आयचो प्रोग्राम केला देखून कित्याक दुसऱ्या खातीर कोणूय करता आमच्या शापाय शामाय सगळी जायते फावटी दीस देखून फादर तुमकां शाबासकी आनी अभाव सदांच चालू करचो आनी प्रोग्राम जो तुमी आडावन हाडला फॉर दिस प्रोग्राम आय रियली थँक यू मे गॉड ब्लेस यू ऑल